कलंगूट MLA and ex-minister मायकल लोबो हाचो वाढदिवसाच्या निमित्तान समेस्त कळंगूटकार म्हणजे कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक आणि नियर बाय खूप मोठ्या प्रमाणात हांगासर आसा. आमच्या मदीं मॅडम दिलायला लोबो शिवोले MLA आसा, बाकीचे सगळे सरपंच पंच हांगासर सगळे जाण व्हडा संख्येन जमल्या. भारतीय जनता पार्टीचे आमचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक येवन गेले, तांचे समोरूय बी केक कटींग जाल्लें आसा. मायकल लोबो हो सदोदीत बारीक मनशांचो लिडर. सदोदीत आमी पळयता की वेगवेगळे वेरियस इश्यूज असेंब्ली भायर सदोदीत तो काडीत आसता, सदोदीत लोकां मदीं आसता. पूण ताचो बर्थडे आसलो काय खूब मोठ्या प्रमाणात लोक ताका विश करपा खातीर येतात. हांव आज समेस्त तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन गोंय सरकारच्या वतीन हांव ताका वाडदिवसाची उर्वरित परबी भेटयता. आणि आपल्या मतदारसंघात हांव आनी तो वांगडाच MLA जाले. कंटिन्युअसली हांवूय सभापती आशिल्लो, तोय उपसभापती आशिल्लो. तुमी म्हणटले आतां फुडें कितें काय ओके. पण एनी हांव ताका बेस्ट विशीस दिता. हांव देवा लागीं मागता की ताका फुडलें पॉलिटिकल फ्युचर हें ब्रायट आसा. भारतीय जनता पार्टी तेजें फ्युचर आनिकूय बरें आसा, हांव नक्कीच सांगतलो. आनी भारतीय जनता पार्टी तो आयल्या पासून ताणें एकदां भायरूच मातसो परत भितर आयल्या पासून ही स्ट्रॉंगली विथ मे विथ द गव्हर्मेंट आनी सदोदीत म्हाज्या बरोबर स्ट्रॉंगली तो उबो रावल्लो आसा. हांव देवा लागीं मागतलो की तेजें पॉलिटिकल फ्युचर आनिकूय बी ब्रायट जावं न्ही. तो सदोदीत तुमी ताका जो तेंको दिला तो अशाच पद्दतीचो तेंको बायकला खातीर दिवचो हें तुमचे कडेन मागता. आनी तुमी घडये कदाचित हांव आनी कितें उलयता काय म्हणून वाट पळयतलो, पण हांव नक्कीच आयच्या दिसा फक्त इतकेंच सांगतलो की येता ते दीस मायकला खातीर बरे दीस येतले, इतकेंच हांव सांगतलो. हांवें तुमी म्हाका लास्ट टायम बरे दीस येतले हांव इतकेंच सांगता. ओके. आनी परत एकदां हांव ताका हॅपी बर्थडे म्हणून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Michael. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.